कीर्तन 119. देवाच्या धर्मशास्त्राचे वाक्याने जांचे साल निर्दोष जी सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्राप्रमाणे चलतात ती खरेच भागी, जी ताचे शिकवण पाळतात आणि सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेच भागी. कसलेंच वाईट ते करिनात आणि ताच्या वाटाने ते चलतात. तुझे आदेश तुवे आमकां दिल्याय ते सत्रायेन पाळूंक फरमायलाय. तुझे कायदे पाळूंक मुची पावलां थीर आसूं. तुझ्या सगळ्या आज्ञांक हांवें लक्ष दिल्यार हांव केदींच लजेक सांपडचो ना. तुझे नितीचे निर्णय शिकोवन खऱ्या काळजान हांव तुका अर्गां दितलो. तुझे आदेश हांव सदांच पाळतलो, म्हाका केदींच सांडू नाका. तरणाटो मनीस आपले साल निर्दोष कशे सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां, तुज्या आज्ञांचो मार्ग सोडून चलोवंक म्हाका दिवं नाका. तुजेर पाताक करिना जावंक तुजे उतार म्हज्या काळजांत बाळगून दवरतां. सर्वेस्परा तूं सदैव तुजे आदेश म्हाका शिकय. तुज्या तोंडांतले निर्णय म्हज्या वंठांनी हांव परगडतां. धन संपत्तेक लागून संतोषचे प्रास तुजे शिकवणे प्रमाणे चलोवन हांव चड संतोषतां. तुज्यो आज्ञा हांव नियाळटलो, तुज्या वाटांक हांव लक्ष दितलो. तुज्या आदेशांनी म्हाका संतोष मेळटा, तुजे उतर हांव केदींच विसरचो ना. तुज्या साकराक तुजे उदारपण दाखय आनी हांव जियेतलो आनी तुजी उतरां हांव पाळटलो. उगड म्हजे दोळे आनी तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. ह्या संवसारांत हांव वाटसुरो, म्हाका तुज्यो आज्ञा लिपय नाका. तुज्या निर्णयांच्या अत्रेगान म्हजो आत्मो सदांच लासता. गर्व्यांक तूं बेश्टायताय, तुज्या आज्ञांक पाठ करतेल्यांचेर शिराप पडो. केन्यो आनी बेपरवा म्हजे वयल्यो पयस कर, कित्याक तुजी शिकवण हांव पाळटां. फुडारी म्हजे विरोध मान्य करूंक बसतेत जाल्यार तुजो साकर तुज्यो आज्ञा नियाळीत आसतलो. तुजे आदेश म्हजो संतोष, ते म्हाका बूद दितात. हांव धुळींत पडोन आसां, तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. म्हजे साली विशीं हांवें तुका सांगलें आनी तुवें म्हाका जाप दिली. तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुज्या कायद्यांची वाट म्हाका दाखय आनी तुजी असर्या हांव नियाळटलो. खंतीन म्हजो आत्मो दुखां गळयता, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका उबार. फटकिरे वाटेतावन म्हाका पयस रावय, दया करून तुजे धर्मशास्त्र म्हाका शिकय. सताची वाट हांवें विसरून काडल्या, तुजे निर्णय म्हजे मुखार हांवें दवरल्यात. तुजी शिकवण हांव म्हजे वेंगेंत घेतां, सर्वेस्परा हांवें निराशे जावंक दिवं नाका. तुज्या आज्ञांच्या मार्गान हांव धांवतां, कित्याक म्हज्या काळजाक तुवें सुटका दिल्याय. सर्वेस्परा तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय, शेवट पर्यंत हांव ते वाटेन चलतलो. म्हाका समजोनी दी आनी तुजे धर्मशास्त्र हांव सांबाळटलो आनी सगळ्या काळजान ते पाळटलो. तुज्या आज्ञांच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर, कित्याक तो म्हाका आनंद दिता. तुजे शिकवणेंतय म्हजें काळीज व्हड, दुडवाचे आशेक म्हाका लबदूंक दिवं नाका. व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक दिवं नाका. तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. तुज्या सेवका पासत तुजी बसावणी सांबाळ आनी ह्या वरवीं सगळीं तुका भियेवन चलो. म्हाका भिरांत हाडटात त्यो केन्यो पयस कर, कित्याक तुजे निर्णय बरे. पळय, तुज्यो आज्ञा हांव अत्रेकतां, तुज्या नितीवंतपणान म्हाका जिवीत दी. तुजो मोग म्हजेर देवो, सर्वेस्परा, तुजे बसावणे प्रमाणे तुजी सडवण म्हाका मेळ्ळो. तेन्ना म्हजी निंदा करतेल्यांक हांव जाप दितलो, कित्याक तुज्या उतराचेर हांवें विश्वास दवरला. सताचे उतार म्हज्या तोंडांतले काडी नाका,
कित्याक तुज्या निर्णयांचेर हांव पाथेवन रावलां. तुजें धर्मशास्त्र हांव निरंतर पाळटलों ससनाच्या ससनाक. सुरक्षीत हांव पावलां काडटलों कित्याक तुजे आदेश हांवें सोदल्यात. राया मुखार तुज्या आज्ञा विशीं उलयतलों आनी हांव लजेक सांपडचो ना. तुज्यो आज्ञा म्हाका संतोशान भरतात. काळजांत हांव तांचो मोग करतां. हांव तुज्या आज्ञा मुखार म्हजे हात उबारतां आनी तुज्या कायद्यांचो नियाळ करतां. तुज्या साकराक तुवें दिल्ली बसावणी मनांत धर. ताचे वरवीं तुवें म्हाका बरवसो दिलाय. तुजें उतर म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवण मेळटा. गर्विश्ट मनीस निरंतर म्हाका केणटात, तरी तुज्या धर्मशास्त्राक हांव पाठ करचो ना. पुर्वीं तुवें दिल्ले निर्णय हांव मनांत धरतां सर्वेस्परा, आनी म्हाका बुजवण मेळटा. नश्टे मनीस तुज्या धर्मशास्त्राची बेपरवा करतात हें पळोवन रागाचो आवेश म्हजेर येता. म्हज्या निर्वासनाच्या जाग्यार तुजे निर्णय जाले म्हजें स्तुती गीत. रातभर सर्वेस्परा तुजें नांव हांव मनांत धरतां. तुजें धर्मशास्त्र हांव सांबाळटां. हें भाग म्हाका मेळ्ळां कित्याक तुजे कायदे हांवें पाळल्यात. सर्वेस्पर म्हज्या दायजाचो वांटो तुजें उतर पाळटलो म्हूण हांव भास दितां. सगळ्या काळजान हांव तुजो उपकार मानतां. तुजे बसावणे प्रमाणे म्हजी दया कर. म्हजे साली विशीं विचार करतां. तुजे शिकवणे प्रमाणे म्हजीं पावलां काडतां. तुज्या आज्ञांक पाळो दिवंक हांव कळाव करिनासतना सुडसुडायेन येतां. नश्ट्या मनशाच्या पासांत हांव सांपडलो जाल्यारय तुजें धर्मशास्त्र हांव विसरचो ना. तुज्या प्रामाणीक निर्णया पासत तुका अर्गां दिवंक हांव मोद्यानेर उरतां. तुका भियेवन चलतात आनी तुजे कायदे पाळतात त्या सगळ्यांचो हांव इश्ट. तुज्या मोगान सर्वेस्परा पृथ्वी भरल्या. तुजे कायदे म्हाका शिकय. तुज्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा तुज्या साकराक तुवें तुजें बरेपण दाखयलां. गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी कित्याक तुज्या आज्ञांचेर हांव पातयेतां. म्हजेर कश्ट येवचे आदीं हांव वांगडी वाट धरनासलों, पूण आतां हांव तुजें उतर पाळटां. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. गर्विश्ट मनीस म्हजेर फटकिरो आरोप लायतात, तरी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुजे आदेश पाळटां. तांचें काळीज सरबे बरी दाट जालां, पूण तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोश दिता. म्हजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलों. रुपया भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास तुज्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. तुज्या हातांनी म्हाका रचलो आनी म्हाका थीर सांबाळलो. म्हाका गिन्यान दी आनी हांव तुज्यो आज्ञा शिकतलों. तुका भियेवन चलतात ती म्हाका पळोवन संतोशतली, कित्याक तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरतां. सर्वेस्परा तुजे निर्णय नितीचे म्हूण हांव जाणां. तुज्या विश्वासीपणान म्हजी जतनाय घेताय देखून तुवें म्हाका खालतो केलोय. तुज्या साकराक तुवें बसायलां त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजवण दी. तुजी दया म्हजेर येवं आनी हांव वाचतलों, कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोश दिता. म्हजेर फटकिरो आरोप लायतात ते गर्विश्ट मनीस लजेक पडूं, पूण हांव तुज्या कायद्यांचो नियाळ करतां. तुका भियेवन चलतात तीं आनी तुजी शिकवण जाणात तीं म्हजेशी येवं. तुजे नियम पाळून म्हजें काळीज संपूर्ण जावं, तेन्ना हांव लजेक सांपडचो ना. तुजे सडवणेक हांव अत्रेकतां. तुज्या उतराचेर हांव भरवसो दवरतां. म्हजे दोळे तुजे बसावणेक अत्रेकतात. हांव विचारतां, केन्ना तूं म्हाका बुजवण दितलोय? धुवरा वयर दवरलेल्या सामड्या पोत्या बरी हांव जालां, पूण तुजे कायदे हांव विसरूंक ना.
तुझ्या साकराक आनीक कितल्या दिसाचे आवक आसा? म्हाका दगदी तेल्यांची तूं केन्ना झडती करतलोय? गर्विश्ट मनीस म्हाका फोंड खणतात, तुझ्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे ते चलनात. तुज्यो आज्ञा तुझे विश्वासीपण दाखयतात. कारण नासता मनीस म्हाका दगदितात, म्हज्या आदाराक ये. म्हाका पृथ्वे वयलो नास करूंक ते लागीं पावल्यात, पूण तुज्यो आज्ञा हांवें सांडूंक नात. तुज्या मोगा खातीर म्हाका जिवीत दी, आनी तुजें तोंड फरमायता तें हांव पाळटलों. सर्वेस्परा तुझे उतर ससनाक तकता, सर्गा भाशेन तें तीर आसा. तुझे विश्वासीपण सर्व संतते पर्यंत तकता. तुवें पृथ्वी स्थापीत केल्याय आनी ती थीर रावता. तुझ्या निर्णया प्रमाणे सगळे आज पर्यंत थीर आसा. सगळ्यो वस्तू तुजी सेवा करतात. तुझे धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातलें जाल्यार म्हज्या दळदीरपणांत हांव मरतो आसलों. तुज्यो आज्ञा हांव केदींच विसरचो ना, कित्याक तांचे वरवीं तूं म्हाका जिवीत दिताय. हांव तुजो म्हाका निवार, तुज्यो आज्ञा हांव सोदतां. नश्टे मनीस म्हजो नाश करूंक सोदतात, पूण हांव तुजे शिकवणेक चीत दितां. सर्व संपूर्णतायेक शीम आसा म्हूण हांव जाणा, तरी तुज्या आदेशाक मीत मेर ना. तुज्या धर्मशास्त्राचो हांव कितलो मोग करतां, दीसभर हांव ताचो नियाळ करतां. तुजो आदेश म्हाका म्हज्या सगळ्या दुस्माना प्रास शाणो करता, कित्याक तो सदांच म्हजे सवे आसा. सगळ्या म्हज्या शिक्षका प्रास हांव बुदवंत जालों, कित्याक हांव तुजे शिकवणेचो नियाळ करतां. जाणट्यांक आसा ते जाणवाये प्रास चड जाणवाय म्हाका आसा, कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां. वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दितां. तुज्या निर्णयांक हांव पाट करिना, कित्याक तुवें म्हाका समजोनी दिल्याय. तुजी बसवणी म्हजे जिबेक कितली मधुर, म्हज्या तोंडाक मोवां प्रास चड गोड. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा, देखून फटकिऱ्या वाटांचो म्हाका कांटाळो दिसता. तुजे उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. तुजे नितीचे निर्णय पाळटलो म्हूण हांवें सोपत दिला, आनी तो हांव मोडचो ना. सर्वेस्परा हांव सगळोच दळदिरो जाला, तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. सर्वेस्परा म्हजें स्तुतीदान दयेन मानून घे, आनी तुजे निर्णय म्हाका शिकय. हांव निरंतर म्हजो जीव हातांत धरून आसा, तरी हांव तुजें धर्मशास्त्र विसरना. नश्टे मनीस म्हाका पास मानतात, पूण तुज्या कायद्यांची वाट सोडून हांव चलना. तुजी शिकवण म्हजे ससनाचें दायज, कित्याक ती म्हज्या काळजाचो संतोष. तुजे नियम पाळूंक म्हजें काळीज हांवें आयतें केलां, शेवट पर्यंत ससनाक. कपटी मनशांक हांव कांटाळटां, पूण तुज्या धर्मशास्त्राचो हांव मोग करतां. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी डाल, तुज्या उतराचेर हांव म्हजो भरवोसो दवरतां. नश्ट्या मनशानो, म्हजे सरशिले पयस सरा, हांव म्हज्या देवाच्यो आज्ञा पाळटां. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या भरवोशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हाका आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटलें, तुज्या कायद्यांचेर हांव सदांच नदर लावन आसतलों. तुज्या कायद्यांची वाट सोडून चलतल्या सगळ्यांचो तो तिरस्कार करताय, कित्याक तांचे चिंताप आनी तांचो वेव्हार पडकिरो. पृथ्वे वयल्या सगळ्या खोट्या मनशांक तो लिखिता बरें लेखताय, देखून हांव तुजे शिकवणेचो मोग करतां. तुजे मुखार म्हजी कूड भियान थरथरता, तुजे निर्णय म्हाका भिरांतेन भरतात. नितीन आनी प्रामाणीकपणान हांव चल्लां, म्हाका दगदी तेल्यांचे अधीन म्हाका करिनाका. तुज्या सेवकाच्या सुखाची खात्री दी, गर्विश्ट मनशांक म्हजेर जबरदस्ती करूंक दिवं नाका. तुज्या तारणाची आनी तुवें बसयलेल्या न्यायाची वाट पळोवन दोळे म्हजे वळून गेले.
तुझ्या विश्वासी मोगाप्रमाणे तुझ्या साकराकडे व्यवहार कर आणि तुझे निर्णय म्हाका शिकय. हांव तुजो साकर, म्हाका गिन्यान दी आणि तुजी शिकवण म्हाका समजतली. सर्वेस्परा तुवें कार्याक लागसो वेळ पावला. लोकान तुझ्या धर्मशास्त्राचे उल्लंघन केलां. देखून भांगारा प्रास, आपूट भांगारा प्रास, तुझ्या आदेशांचो हांव चड मोग करता. देखून तुझ्या आज्ञाप्रमाणे हांव चलतां, फटकिऱ्यो वाटो हांव कांटाळतां. तुझे नियम विचित्र, देखून हांव ते पाळटां. तुझ्या उतराचे उगडापेपण उजवाड दिता आणि साद्या मनशांक लेगून ते समजता. म्हजें तोंड उक्तें करून हांव करशेतां, कित्याक तुज्या आदेशांक हांव अत्रेकतां. म्हजेर तुजी नदर घाल आनी म्हजी काकुळट कर. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक अशें करूंक फावो. तुवें बसयलां त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. मनशाचे जबरदस्तेंतलो म्हाका निवार आनी हांव तुज्यो आज्ञा पाळटलों. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. दुखांच्यो झरी म्हज्या दोळ्यांतल्यो व्हाळटात, कित्याक लोक तुजें धर्मशास्त्र पाळिना. सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी तुजे निर्णय प्रामाणीक. नितीवंतपणान आनी वर्त्या विश्वासीपणान तुवें तुजे नियम थारायल्याय. म्हजी उर्बा म्हाका ग्राशिता, कित्याक म्हजे दुस्मान तुजे उतर विसरतात. तुजे बसवणेची करीस तपासणी केल्या, तुज्या साकराक ती आपुरबायेची. हांव किरकोळ आनी तिरस्कृत जाल्लोलो मनीस, तरी तुज्यो आज्ञा हांव विसरना. तुजी नीत सासणीक नीत आनी तुजें धर्मशास्त्र सत. आकांताक आनी विघ्नांक हांव सांपडलां, तरी तुजे आदेश म्हाका संतोश दितात. तुजे नियम सदांकाल निती प्रमाणे आसात. म्हाका गिन्यान दी आनी हांव जियेतलों. सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारतां. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा आनी हांव तुजे निर्णय पाळटलों. हांव तुका उलो मारतां, म्हाका निवार आनी हांव तुजे नियम पाळटलों. फांत्या आदीं उठून हांव आदार मागतां. तुज्या उतराचेर हांव भरवसतां. रातच्या दर एक फार्रा आदीं दोळे म्हजे जागे आसतात, कित्याक तुजे बसवणेचो हांव नियाळ करतां. सर्वेस्परा तुज्या विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयक. तुज्या निर्णया वरवीं म्हाका जिवीत दी. म्हाका दग्ध दितले घातकी मनीस म्हाका लागीं सरतात. तुज्या धर्मशास्त्रांतावन ते पयस आसात. पूण तूं म्हाका लागींच आसाय आनी सगळे तुजे आदेश सत. ससनाक तकचे खातीर तुजे नियम तुवें थारायल्याय, म्हूण आदीं तावन हांव जाणां. म्हजे कश्ट पळय आनी म्हाका निवार, कित्याक हांव तुजें धर्मशास्त्र विसरना. म्हाका नीत करून दी आनी म्हाका सोडय. तुजे बसवणे प्रमाणे म्हजो जीव सांबाळ. सडवण नश्ट्या मनशांतावन पयस आसा, कित्याक तुजे कायदे ती सोदिनात. सर्वेस्परा तुजे काकुळटीचे उपकार अगणित. तुज्या निर्णया वरवीं दी म्हाका जिवीत. म्हाका दग्ध दितले म्हजे दुस्मान जायते आसात, पूण तुज्या नियमांक हांव पाठ करिना. अधर्म्यांक पळोवन म्हाका कांटाळो येता, कित्याक तुजे उतर ते पाळिनात. तुज्या कायद्यांचो हांव कितलो मोग करता म्हूण पळय. सर्वेस्परा तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका जिवीत दी. सत तुज्या उतराचो सार. तुजे नितीचे निर्णय ससनाक तकतात. फुडारी कारान नासता म्हाका दगदितात, तरी म्हजें काळीज तुज्या उतराक मात्र भियेता. व्हड दिर्वे मेळिल्लो मनीस संतोसता तशें तुजे बसवणेक लागून हांव संतोसतां. फोट हांव द्वेशितां आनी कांटाळटां. तुज्या धर्मशास्त्राचो हांव मोग करतां. तुज्या नितीच्या निर्णया पासत दिसाक 7 फावटी हांव तुजी स्तुती करतां. तुज्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक अपार शांती लाभता. तांचे वाटेर कसलीच अडकळ आसची ना. सर्वेस्परा तुज्या तारणाची वाट पळोवन आसा. तुजे आदेश हांव पाळटां.
तुजी शिकवण हांव सांबाळतां, सगळ्या काळजान हांव तिचो मोग करतां. तुजे कायदे आनी तुजे निर्णय हांव पाळतां, सगळ्यो म्हज्यो वाटो तुजे मुखार आसात उक्त्यो. सर्वेस्परा म्हजो उलो तुजे मुखार पावूं, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी. म्हजे मागणे तुजे मुखार येवं, तुजे भासावणे प्रमाणे म्हाका निवार. म्हजे ओंठ तुजे स्तुती गीत गावूं, कित्याक तुजे कायदे तूं म्हाका शिकयताय. म्हजी जीब तुजे भासावणे विशीं गायन करूं, कित्याक सगळे तुजे आदेश नितीचे. म्हाका आदार दिवंक तुजो हात आयतो आसूं, कित्याक तुज्यो आज्ञा हांवें विसल्यांत. सर्वेस्परा तुज्या तारणाची वाट पळोवन आसा, तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोश दिता. तुजी स्तुती करचे खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुजे निर्णय म्हाका आदार दिव. सांडलेले शेळये परी हांव भोंवतां, तुज्या साकराक सोदूंक ये, कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव विसरूंक ना. आमेन.